Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पंकज आता सूर्यनमस्काराचो एक माहीर झाला, म्हणजे तो सूर्यनमस्कार म्हणजे पंकज असे एक समीकरण झाला. म्हणजे पहिलो त्यांनी विश्वविक्रम जो केलो तो पणजी योग महोत्सव झालो 2017 आणि त्या दिसा त्यांनी 2215 सूर्यनमस्कार घालून पहिलो विश्वविक्रम केलो. त्याचे पयलीं 2112 असो विश्वविक्रम आसलो कोल्हापूरच्या एका युवराज नामक व्यक्तीचो. आणि त्याचो हो विश्वविक्रम पळोवन पतंजली योगपीठाचे स्वामी रामदेव आणि मुद्दाम ताका हरिद्वारा आपोवन येले, त्याचे बरें कौतुक केलें. आणि त्याच वर्सा जून म्हयन्यांतलो जो योग दिन जालो, आंतरराष्ट्रीय योग दिन, आणि थंय ताका दुसरी संदी दिली विश्वविक्रम करपाची. आणि थंय तांणी 2294 तो विश्वविक्रम घालून आपलो पयलो जो विक्रम आसलो तो मोडलो. ह्या वर्सा त्यांनी सूर्योदय ते सूर्योदय असो 24 तासांचो विश्वविक्रम घालपाचो संकल्प सोडलेलो आसाच. आणि त्या दृश्टीन गेले कित्येक महिने तो तयारी करता. आणि आयज आंतरराष्ट्रीय फादर्स डे त्या वेळार म्हाका दिसता ही अमूल्य अशी भेट आमकां तो दिता.